केम बॉयज पारसे हो व्हॉलीबॉल लीग 2025च्या आयच्या ह्या उक्तावण सोहळ्याक माझ्या बरोबर उपस्थित असा आमचे मित्र महेश कांबळी तसेच अशोक नागवेकर सर आणि इतर जे व्यासपीठाचेर सगळे टीम ओनर उपस्थित आमचे पारशाचे तरुण जे व्हॉलीबॉल प्रेमी आणि इतर ग्रामस्थ. नुकतेच आमच्या अशोक नागवेकर सरान सांगल्या त्या पद्धतीन की गांवान ह्या पारसे गांवान कबड्डी आणि क्रिकेट याका जास्त प्रोत्साहन केलो वता आणि व्हॉलीबॉल हो म्हाका दिसता यंदाचो हो पयलोच तेंचो आसा आणि खरोखरच पारसे गांवान असे हे टॅलंटेड भुरगे आसात आणि फूल पेडणे तालुक्यान जर बारीक पळोवपाक गेल्यार ह्या गांवान जायते असे टॅलंटेड प्लेयर्स नाट्य कलाकार मागीर जायत्या क्षेत्रांत तेंच्यांनी आपली एक नाव केल्लें आसा ह्या तरुणांनी आणि आयज हे एक नवो तेंचो एक उपक्रम व्हॉलीबॉलाच्या माध्यमांतसून आणि सर्वप्रथम हांव जे जितले टिमी जितल्यांनी भाग घेतला त्या सगळ्या ओनर आणि त्या प्लेयरांक खूप खूप शुभेच्छा दिता आणि जे ऑर्गनायझर आसात तेंच्यांनी आयचो हो जो पयलो अटेम्प्ट आणि सुंदर प्रकाराचो एक तेंच्यांनी एक ग्राउंड हांगा तयार केल्लो आसा. मागीर तो जास्त तेका इन्फ्रास्ट्रक्चर ना पण तरी आसतना भुरग्यांक खेळपाक लागून इट इज कम्फर्टेबल. हांव खरोखरच ह्या ऑर्गनायझिंग कमिटी आसा तेंचे खूप खूप शुभेच्छा आणि कौतुक करचें दिसता. सुरवात तर ह्या वर्सा जाली 2025. हांव आयच्या ह्या व्यासपीठाच्या माध्यमांतसून हांव हांगाल्या पारशाच्या भुरग्यांक जे आमचे भुरगे म्हणटा, पारशा हे म्हाजे लांबचो गांव न्हू, पारशे हे म्हाजे मामाचें घर आसा आणि ह्या वाड्यार म्हाका ह्या गांवान म्हाका खूब प्रेम आसा आणि जायते जे तरणाटे भुरगे आसात खूब म्हाका आवडीन. प्रशांत चड कमी पण बाळा म्हणून चड वळखतात आणि बाळा बाळा म्हणून खंय मेळ्ळ्या बरोबर अडकितात. जो एक प्रेम आणि आपुलकी आणि आयज म्हाका दिसता की आमचो भुरगो खंय तरी कमी उरोवप करना. मागीर ते क्रिकेट आसूं, व्हॉलीबॉल आसूं आणि आता हे नवे फुटबॉल जायत्या गोष्टींनी आमी एक ह्या पारसे गांवांतसून एक ध्रुव क्रिकेटर म्हणून संबंद गोंयभर न्हू तर सिंधुदुर्गान महाराष्ट्रान तेंच्यांनी नांव कमयल्लें आसा. क्रिकेट, फुटबॉल, व्हॉलीबॉल, कबड्डी नो डावट शरिराच्या दृष्टिकोनांत तर खरंच बरो आसा पण त्याच्या बरोबरच आपल्या गांवाचे आपल्या तालुक्याचे नाव जाता आणि ह्या गोष्टीक लागून जेन्ना आमी एक समाज कार्य घेवन फुडें सरतात तेन्ना आमकां दिसता की आमचो भुरगो वयर सरचो. हांव एक मांद्रेचो सुपुत्र जावन हांव मांद्रे पुरती ना तर हांव सबंद पेडणे तालुक्याचें नांव जो भुरगो आमचो करपाक सोदता सदांच म्हाजो तेका साथ आसता आणि सपोर्ट आसता. इतर तालुक्याच्या पेक्षा जर बारीक पळोवपाक गेल्यार पेडणे तालुका हो गांवांतले म्हणटा तशें तांकां गॉडफादर कोण ना. स्वता तेंचो जो भुरगो वयर सरोंक सोदता तेचो आवय आनी बापूय एक शेतान राबतात, दोंगरार काजूचे मागीर आनी कसले जे शेती करून आपल्या भुरग्यांक बी वयर काडटात. आणि आयज जर तांकां जर फुडें वचूंक जाय जाल्यार तांकां जो आर्थीक बाटबळ तितलो मेळना आणि आयज आमकां देवान आमकां एक खंय यथाशक्तीन कितें दिला किंवा आमकां देव दितलो हेजे फुडें. सो म्हजो जर इतलोच आसा प्रयत्न की आमच्या जर तो फायदो एक भुरग्यांक जर जाता आमच्या पेडणे तालुक्यांतल्या मागीर खंयच्याय गांवांतलो आसूं जाल्यार आमचो सदैव तांकां पाठिंबा आसता. आणि जेंकां आयज परतून एकदां सांगूंक सोदता आमचो महेश भाव आसा, आमचे अशोक भाव आसा, उपस्थित सगळ्याक सचिनूय आसा हांगासर. कसली गरज आसा आणि जशें तुमकां एक फुडें वचूंक जाय मागीर ते खंयचोच क्षेत्र आसूं, मागीर ते स्पोर्ट्स आसूं, कला आसूं, सांस्कृतीक आसूं, नाट्य कला आसूं, जर तुमकां फुडें वचपाक जाय जाल्यार आमकां केन्नाय उलो मारात, आमी आसा तुमचे बरोबर. हांवें म्हाका दिसता आमच्या महेशान एका उतरान सांगलें की व्हॉलीबॉल नवो आमचो एक अटेम्प्ट करपाक सोदता, एक टुर्नामेंट घालूंक सोदता. हांवें ताका ना विचार करता फुडें सरा, हो पयलोच मरे. आयज परतून एकदां सांगूंक सोदता व्यासपीठाच्या माध्यमांतसून फुडलो जो व्हॉलीबॉल जो टुर्नामेंट जातलो एक भव्य दिव्य असो खेळोवया. आयज हो पारश्या पुरतीच दवरला पूण फुडलो जो व्हॉलीबॉल जातलो पळय तो एक पूर्ण गोंयचो जो फूल गोवा आमी खेळोवया आणि हेका लागून जी कितें तुमकां गोष्ट लागतली ती संपूर्ण म्हाज्या कडल्यान तुमकां स्पॉन्सर आसतली. परतून एकदा जास्त वेळ घेना, ऑलरेडी टाइम जाल्लो आसा आणि
जायते आमच्या पारशे गांवांत टॅलंटेड भुरगे आसात. हांव तांकां भुरग्यांक एकूच सांगूंक इच्छिता की ज्या गोष्टीन तुमी तुमची आवड आसा, रस आसा, व्हॉलीबॉल असो, क्रिकेट असो किंवा कबड्डी न इतर गोष्टींनी तुमी खंयच फाटीं फुडें सरूं नाका. तुमकां खंय फुडें हायर शिकपाक जाय, तुमकां जर आनी खंय कोचिंग करपाक जाय, आनी कितें वचपाक जाय जाल्यार तुमी सांगाच. आमचो खंय ना खंय सपोर्ट आसतलो किंवा आमी खंयसून तरी तुमकां मदत करपाक जाय जाल्यार आमी तो सुद्दां करपाक तयार आसा. सो आयज 5 टिमींनी भाग घेतला न्हू, 4 टिमींनी. आयज 4 टिमींनी भाग घेवन खऱ्या अर्थान ह्या टुर्नामेंटाचो जो सक्सेस म्हणटा पळय तो दाखोवन दिला. कित्याक व्हॉलीबॉल चडशे अशोक भाई सांगता तशें हांगा व्हॉलीबॉल चडशे कोण खेळयनात, पण आयज सुरवात केल्या पळय, हांव तुमकां सांगता फुडल्या वर्सा म्हाका दिसता 4-5 तरी टुर्नामेंट जातले हांगा. करूया. सो सगळ्या टिमींक आनी सगळ्या जे ओनरांक, आनी हो खास करून टुर्नामेंट हो सक्सेसफुली कित्याक जाता तर अशे बऱ्या देवा सारखे आमचे जे ओनर्स आसात ते स्वताहून भुरग्यांक फुडाकार दितात. तांकां सुद्दां हांव देवी भगवती कडेन मागता की तांकां बरें आरोग्य आयुश्य दिवचें आनी अशेंच भुरग्यांक आमच्या फुडें करचें. कारण ओनर जर मालक जर ना जाल्यार भुरग्यांक तितलो मनोबल आनी तांकां पाठबळ मेळना. सो आयज तांकां सुद्दां एक मागता तुमच्या कडेन मोठ्याने ताळयो मारून तेंचे कौतुक आनी अभिनंदन करचें. आनी केन्नाय पारसे गांवांत कसली अडचण असो, कितें जर विशय असो, तो मागीर खंयच्या क्षेत्रांत असो, कितें असलें जाल्यार तुमी अवश्य म्हाज्या पर्यंत म्हाजो नंबर तुमचे कडेन आसा, केन्नाय उलो मारा, हांव तुमच्या बरोबर आसा. आयज जो ऑर्गनायझर टीम जो तेंच्यांनी जो म्हाका आपयला, हांगा मान सन्मान दिला, देव बरें करूं म्हणटा आनी असोच मोग आसचो. धन्यवाद.